आयजूच आमी न्यूज पेपराचेर आमी जो न्यूज आसा तो पळयलो आनी म्हाका दिसता सीएमान स्टेटमेंट केला की नेवरा सावजोरा आनी मयम हांगा 3 गांवांनी जे आसा ती रेल्वे स्टेशन करतले आनी हे जो आसा म्हटल्यार आमकां कॉन्फिडन्स बींग अ लोकल एमएलए आमकां हेजे बद्दल कांयच सांगलेलें ना आनी लोकांकूय म्हटल्यार लोकल विलेज पंचायत जी आसा जावं लोकल जी आसा तांकां कोणाकूच कांय कॉन्फिडन्सान येवंक ना. आतां हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे थ्रू ते कितें प्रोपोजल हाडपाक सोदता आमकां कांय खबर ना, पण लोकां कडेन आमी वयतले लोकांक विचारतले की खरेंच ही तुमकां गरज आसा कित्याक लागींच तुमी पळयलां आसतलें करमये रेल्वे स्टेशन आसा हार्डली अरावंड 4 to 5 किलोमिटर्स डिस्टन्साचेर. आतां हें रेल्वे स्टेशन कित्याक हाडूं नेवरा रेल्वे स्टेशन कित्याक हाडूं सोदता हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आनी हेजो जो हें आसा म्हटल्यार आमी लोकलांक कडेन वयतले आमचे गांवचे लोकां कडेन वयतले आनी तांकांय विचारतले की खरें अशें जावं पंचायतीक विचारतले कित्याक पंचायती कडल्यान तरी आजून पर्यंत हांवें आयकूंक ना की असो रिक्वेस्ट केल्लो की रेल्वे स्टेशन जाय जावं आनी कितें जाय म्हणून. सो हे टोटली म्हटल्यार आयज लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हांक कांयच सांगिनासतना हो जो सरकार बीजेपीचो आसा तो आपूण जावन डिसिजन घेता आनी लोकलांक कांयच कॉन्फिडन्सान घेना. बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव म्हाका पासून कांयच सांगलेलें ना. हांव नकळो बाकीच्या आमदारांचे की तांकां सांगलां काय ना. पण जेन्ना एक रेल्वे स्टेशन तेमकां लँड आसता लँडाची सगळे हेजेरूय तुमकां दिसना की तुमकांय इन्फॉर्मेशन दिलेलें आसा. खरें म्हटल्यार लोकल एमएलए जावं लोकल पंचायत सरपंच बाकीच्या लोकांक ग्रामसभेक हें मांडपाक जाय खरें म्हटल्यार आनी तेन्नाच खंय ना खंय डिसिजन घेवपाक जाय. म्हाका याद येता की बरें पयलू हांगा नेवरान अशेंच हाडपाक सोदताले म्हणून आमकां ह्यो गजाली येतात आनी तेन्ना लोकांनी विरोध केलो की आमकां हांगा रेल्वे स्टेशन नाका कित्याक खूब डिफरंट हें कारण दिल्लें आनी त्या टायमार तो रेल्वे स्टेशन थंय जावंक ना. पण आतां हो खूब वर्सांनी परत हे रेल्वे स्टेशनाचो जो हें आसा इश्यू आसा तो परत येयल्लो आसा. सो हेज्या बाबतींत आमी तरी ग्रामसभेक घालतले ग्रामसभेक लोकां कडेन विचारतले की एक्झॅक्टली तुमकां गरज आसा काय ती आनी डिपार्टमेंट जो रेल्वे डिपार्टमेंट आसा तेंचे कडेन आमी इन्फॉर्मेशन काडटले की कशें तुमी हाडपाक सोदता आनी कितें हाडपाक सोदता.